नमस्कार. आयच्या ब्रेक ओवरात तुमकां येवकार. आज असेंब्ली बेगीन सोंपल्या पण त्याच टायमार आमी ब्रेक ओवर करतात. विशय असा आयचो खूप म्हत्वाचो. काल मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केलें विधानसभे भितर की क्रायमाचें स्वरूप बदलपाक लागलां आनी ताका लागून घडये एक चार्टर्ड अकावंटंट आनी इंजिनियर PSI सुद्दां घेवचे पडटले. कितली तंत्रज्ञान जशी बदलता तशी क्रायम कसो बदलता आनी तातूंतल्यान नवीन क्रिमिनल आनी वेगळी तरेची क्रिमिनल कशे तयार जातात आनी तांकां धरपा खातीर वेगळी तरेच्या एक्सपर्ट पोलिसांची कशी गरज पडपाक शकता हें तातूंतल्यान दिसता. खरें कितें कितें बदललां ह्या इतल्या वर्सां भितर आनी ते टॅकल करपा खातीर आमी कितें करपा जाय ह्या विशयाचेर आमी आज भासाभास करतात. आमचे बरोबर पयलीं आसात ते म्हळ्यार गोंयचे आदले IGP आनीक सुटके झुजारी प्रभाकर सिनारी तांची चड वळख करून दिवपाची म्हाका गरजच ना. दुसरे आमचे बरोबर आसात ते IPS ऑफिसर आनी गोंयचे SP आत्माराम देशपांडे. जाणी ह्या सगळ्या गुन्ह्यांचे जे केसी आसात त्यो खुबश्यो तांणी हाताळ्यात. सो तांकां खोलायेन खबर आहा की गुन्हे कशे बदलत गेल्यात ते. आमी सुरवात प्रभाकर तुमचे कडच्यान करया. तुमी आशिल्ली ती टायम आनी आतांचो टायम हातूंत भितर जो क्रिमिनल आनी क्रायम किती फरक जाणवता आनी टॅक्नॉलॉजी बदलता तशें गुन्ह्यांचें स्वरूप बदलतना दिसता काय कितें? गुन्ह्यांचें स्वरूप बदललां. क्रायम इज ए क्रायम एनीवेअर. हांगा क्रायम म्हणजे ती युरोपाक गेलो म्हणून ती क्रायम ना न्ही अशें सगळे कडेन मर्डर इज अ मर्डर. हांगाय मर्डर थंय मर्डर सगळे कडेन इज सेम. पण आतां ह्यो ज्यो टॅक्नॉलॉजिकल जे कितें क्रायम जावंक लागल्या ती आतां रिसेंट वन आनी दॅट इज नो एंड टू दॅट. तुमी समजाचे आयज इतले सायबर क्रायम जाता हे जाता हांगा सोंपले म्हणून ना. ही क्रायम वाडत वतली आनी व्हेरी प्रेडॉमिनंट जातली. कित्याक सायबर क्रायमीन बी तितले चट्ट करून आयज चोर आहा ताका फाल्यां धरलो बिल्लो इतलें जायना. सायबर क्रायमीन मातशें आनीक वेळ लागता. खूब स्टडी करपाचें आसता. त्यात कितें नवीन नवीन टॅक्नीक केल्ली टील यू नो द तांची टॅक्नीक जाल्यार तूं ती धरूंक शकता आनी प्रिवेंट करूंक शकता. जितली टॅक्नॉलॉजी अपग्रेड जाता तितली पोलिसांची अपग्रेड जावची पडटा. जाय हें खरें. पण ते स्टेटमेंट जो केला चीफ मिनिस्टरान की वी शूड रिक्रूट कितें इवन चार्टर्ड अकावंटंट आनी कितें इन्स्टेड ऑफ चार्टर्ड अकावंटंट रिक्रूट करून पुलिसांच्या विरोधात असले एक सेल करून जाय. आयज आमचे कडेन फॉरेन्सीक लॅबोरेटरीचे हातून व्हडले व्हडले हे आसात ते त्या लॅबोरेटरींत पुलिसान भितर न्ही तांची आमकां साय मेळटा. मेडिकल कॉलेज फॉरेन्सीक आनी कितें ते तुजे प्रश्न आसा मेडिकल आपले स्टुडंट्स बी ते सगळे थंयसर हॉस्पिटलांसून मेळटा. अशी एक एजन्सी जाय की जंय हो आय मीन टॅक्नीक आनी जाणा जाल्ले जाय थंयसर. आमी घेतले म्हणून जायना. आमकां एक पुरो जाय ते देशे गोवाक एक नंबर न्ही. समज डिपार्टमेंटा भितर तशी वेवस्था तयार करून फायदो ना. ना ते इंडिपेंडंट सेल तयार करूंक जाय. मागीर कित्याक जाता तांचे ना जाल्यार मागीर तांची सिनियोरिटी तांचो पे ते हे खुबश्यो कटकटी सिस्टमीची सगळी गजाली ताका लागपाक जाता. मला तुमकां कितें दिसता तुमी असले प्रकारचे गुन्हे हाताळ्यातय बी कितले बदललां हें प्रमाण आनी टॅकल करपा खातीर सगळ्यांत बरें इफेक्टीव मेकॅनिझम कितें? क्रायमाचें जें स्वरूप आसा तें डेली चेंज जायत आसा. आतां जे आमी म्हणटात ट्रेडिशनल क्रायम जे आशिल्ले लायक बॉडी ऑफेन्सीस म्हणात किंवा चोरी आनी असले जे ट्रेडिशनल क्रायम म्हणटाले घरफोडी बी जी ट्रेडिशनल क्रायम्स. आतां ट्रेडिशनल क्रायमांतल्यान एक पॅराडायम शिफ्ट जाला. कित्याक क्रिमिनलचो जो प्रोफायल आसा तो आतां कंप्लिटली चेंज जाला. टुडेज क्रिमिनल इज अ एज्युकेटेड क्रिमिनल who is aware of technology and he prefers to use technology to commit crimes rather than depending on the age-old methods of committing crimes. So, क्रायमाचो स्वरूप हो आतां पूर्णपणे बदलत गेला. ट्रेडिशनल क्रायम्सची संख्या ट्रेडिशनल क्रायम जातात अजून पण त्याची जी ट्रेंड आसा ती कमी जावपाक लागल्या. मोर ट्रेंड इज टुवर्ड्स द न्युअर टेक्नॉलॉजी और न्युअर क्रायम्स वीच आर हॅपनिंग. न्युअर क्रायमा भितर आतां कितें आसा की व्हायट कॉलर क्रायम्स म्हणून जे आयल्या तितून देर आर वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ व्हायट कॉलर क्रायम्स. फ्रॉड, फॉर्जरी, चीटिंग असले जे आसा काउंटरफिटींग दीज आर नाव मोर टेक्निकली साऊंड अँड मोर इंट्रिकसीज इनवॉल्ड आशिल्ले क्रायम्स आसात वीच आर मोर ल्युक्रेटीव ऑल्सो. एक घर फोडलें म्हणून घरा भितरलें तुका कितलें म्हणून मेळटलें. आतां आमी आयकतात 40 लाख 50 लाखाचें. दॅट इज बिकॉज भांगराचो वालोर वाडला. सो पॉसिबली द इंट्रिन्सिक व्हॅल्यू ऑफ दॅट स्टोलन प्रॉपर्टी इज मोर देरफोर तो व्हॅल्यू वाडला. पण जर मातशें प्रिकॉशन्स जर घेतलें ओनर्सांनी तर तेजें व्हॅल्यू मेळना.
पण तेच जर एक फॉर्जरी केली, फ्रॉड केलें, एक टेक्निकल क्रायम केलो जाल्यार विदीन अ शॉर्ट टायम so much of gain can happen. Therefore, it is attracting the youth in particular and the educated class. From white collar crime, they want to get into proper crime as such. How difficult is it to detect and pinpoint at a criminal in such cases? See, level of difficulty varies from the capacity and competence of the officer. जो कोण इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर असता त्याची कॉम्पिटन्स आणि त्याची जी कॅपॅसिटी असता त्याच्या प्रमाणे डिग्री ऑफ डिफिकल्टी चेंजेस. Yes, there are crimes which are committed very intelligently, but there is a theory that a criminal always commits a mistake. And ती जी mistake असतात ती सापडतात पोलिसांक. And it's only question of how well dedicatedly the investigating officer works on that particular flaw in the system and then goes to the root of the cause. सर पण इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसरात जेन्ना आमी काम म्हणटात तेन्ना त्या इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसराक ह्या विशयाची खोलायेन म्हायती आसपाक जाय. एक नॉर्मल पुलीस ऑफिसराक जर काडून त्या विशयांचेर घालो तर इट विल बी डिफिकल्ट फॉर हिम टू गेट इन टू द डिटेल्स ऑफ इट आणि इंट्रिकसीज ऑफ इट. येस आय एग्री. दॅट्स वाय आमकां त्या हाचेर मदत जाय. जसो आयज आमकां फॉरेन्सीक हातूंत लॅबोरेटरीची मदत लागता, डॉक्टराची लागता, जे क्रायम पुलिसांत डॉक्टर ना पण तेन्ना वेळार कसलो प्रश्न येता तेन्ना वी टेक द हेल्प फ्रॉम द कॉम्पिटंट डॉक्टर ऑर अथॉरिटी. तेच स्वरुपान हे येवंक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर तितलो एक्सपर्ट आसपाक जाय म्हण ना, तो आसूंकय शकना. खंयच्या हातून वतलो, फॉरेन्सीक हातून वतलो, ह्या हातून वतलो, खंयचे ती सायबर क्रायम त्या हातून वतलो, जमचें ना. येस, इतले कितले कित्याक हो विशय आतां गहन जावंक लागला आनी आनीकूय गहन जायत वतलो. एक गजाल जी ताणें म्हळी की ते म्हळ्यार यूथ चडांत चड एट्रॅक्ट जावपाक लागले तसले क्रायमा कडेन आनी एज्युकेटेड क्लास एट्रॅक्ट जावपाक लागला. ते खरें एज्युकेटेड क्लासाचीच आनी हुशार हांचीच ही क्रायम. कळ्ळें की समटायम्स इवन द पुलीस ऑफिसर्स ऑल्सो आर बाफल्ड. ह्या देशान येदी व्हडली क्रायम केली आनी हें केलें. कांय इवन देर आर इन्स्टन्सीस इन अमेरिका एंड अदर प्लेसीस की ही क्रायम सोडोवपाक तसल्याच तांची क्रिमिनलांची आनी पुलिसांनी घेवची पडटाली. हय, आतां नाव दे मे बी हॅविंग देअर ओन इज अनदर थिंग. पण अशें जावंक लागलां. म्हाका एक गजाल सांगा, सदांच म्हणटात की मोर टेक्नॉलॉजी ग्रोज गव्हर्नमेंट हॅज अ बेटर कंट्रोल ओवर एवरीथिंग. येस, तुमचे कडेन फोन जर आयलो यू कॅन टॅप माय फोन, यू कॅन टॅप एवरीथिंग. फाल्यां क्रिमिनल हें करपा भितर तुमकां मदत जावपाक शकता. सायबर क्रायमा भितर तुमकां इट इज प्रॅक्टिकली गव्हर्नमेंट कंट्रोल इन्क्रीजीस विथ द इन्क्रीजिंग टेक्नॉलॉजी. हियर वी आर डिस्कसिंग अ टॉपिक वेर इन्क्रीजिंग टेक्नॉलॉजी इज बिकमिंग अ प्रॉब्लेम फॉर द गव्हर्नमेंट. It is going to happen so. Increasing technology and advancements in the technology is going to bring the problems associated with it. Computers are here to stay. Whether we like it or not, we have to accept it. Computers are here to stay. So what the benefits that come along with computers, along with it, the set of problems also will come. And there will be people. Which is bigger? No, the bigger is it. See, Pros basically, and cons. Pros and cons are with ultimately it is the human mentality. Criminal mind जे आसा पळय, it depends on that criminal mind finally. There are people who are experts in cyber crimes, cyber technologies, but they are working for the positive side of it. And there are people who are exploiting this and committing crimes also. So it is basically the human mind finally which decides as to which side he wants to go, whether he wants to commit a crime or whether he wants to stay on the better side of it. Now, fact remains that ki ek police officer, he cannot deal with all the crimes at the same time as efficiently as he would deal with a traditional crime. But getting expert help is also not very easy. Expert help you may get in certain cases where you require very high level of consultancy, where you bring in an expert. But if a police officer or a officer is recruited with such basic qualification as a chartered accountant, for example, he can study the books of accountings much better. Which a normal police officer may not be able to तुम्ही ताका access. काडटले आनी ताका ट्रान्सफर मारतले, तो ह्या पुलीस स्टेशनार वतलो, त्या पुलीस स्टेशनार वतलो, मागीर ताका घेवन फायदो कितें? So just recruiting these people is not enough. ताका ते particular ecology environment create करचे पडटले within the सिस्टम department. विदिन द सिस्टम. So there has to be a system. And of course, there is always a provision. There is something called as economic offences wing. Now, all these financial experts like chartered accountants or company secretaries could be recruited in the economic cell itself. Or we have cyber crime cell. Unfortunately, Goa does not have one right now. But
the process is on. The day cyber crime cell gets set up in You Goa, can recruit such kind of people. computer engineers could be recruited, network engineers could be recruited in this, and they could make a future in this particular line. Now, of course, तशें सिनारी साहेबान म्हणलां तशें की that hierarchy, that career prospects, that particular setup, and that particular incentive has to be given to them. But today, considering today's economic condition, if given an opportunity, I'm sure we will get sufficient such trained people. Talent. And I can tell you very authoritatively right now, because या दिसांनी I'm involved with a set of interviews that are being conducted in our department for recruitment. And तिथून at constable level, we are getting graduates on an average. Requirement is of 10th standard, but the average educational qualification is gone to graduation. There are some who are diplomas in electronics, diploma in mechanical engineering. Talent pool is not a problem. Talent pool is not a problem. We need to identify the right person and then accommodate him in the right way. So that system needs to be created, which is possible. सर एक गजाल सांगा जे ताजेवेल्यान हें केल्लें की चड टॅक्नोलॉजी आसता तितले म्हणटात गव्हर्मेंटाक बरो कंट्रोल दवरपाक मेळटा फाल्यां एक मनीस जर एटीएम सुद्दां स्वायप करता इट दॅट वन स्वायप इज इनफ टू कॅप्चर दॅट पर्सन कॅच दॅट पर्सन ट्रेस हिज लोकेशन वी आर लिव्हिंग इन दॅट इरा हातूंत भितर तुमकां कितें दिसता की दीस होल बूम ऑफ टॅक्नोलॉजी हातूंत भितर प्रॉस चड आसात काय कॉन्स चड आसात त्रास चड आसात काय फायदे चड आसात इन्व्हेस्टिगेशना भितर इन्व्हेस्टिगेशना बद्दल सुद्दां कितें हे दुसऱ्या जशें हें आसता त्या रादर स्पेशलायझेशन बाकी बेसीक प्रिंसिपल्स ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन आनी अदर थिंग इज सेम पण ताका सपोर्ट जाय फ्रॉम टॅक्नोलॉजीस्ट आनी ती इंजिनियरींग सायड म्हूण आनी कितें जे एक्सपर्ट इन दॅट तीच इतलें हें जाय म्हणून ही सर्वीस आमचे पुलिसांतूच अवेलेबल आसूंक जाय अशें न्ही शूड बी अवेलेबल टू होल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द गव्हर्मेंट आनी सगळें म्हणजे ना जाल्यार कॅन यू रिक्रूट ए डीन वर हेड ऑफ द मेडिकल डिपार्टमेंट ना इट्स नॉट ताका स्कोपूय मेळचो ना कांय मेळचो ना अर्थात गोंयांत अजून ही असली क्रायम चड जावंक ना पण कितें दिसता मग ह्या टॅक्नोलॉजी फायदो चड आसात काय लुकसाण चड आहा पुलिसेक फायदो कोण तांचे कडसून पुलिसेच्या दृश्टींतल्यान इन्व्हेस्टिगेशन आनी क्रिमिनल धरपाच्या दृश्टींतल्यान फायदे चड आसा टॅक्नोलॉजीचे काय नुकसान चड आसा टॅक्नोलॉजीचे फायदे आसा फायदे चड आसा ऑफकोर्स नो डिनायल वी कॅनॉट शट अवर आयज टू द चड फायदे हय टॅक्नोलॉजी दॅट इज डेव्हलपिंग तुम्ही कितलेशेच असे क्रिमिनल्स प्रिपेर्ड फॉर दॅट तुम्ही कितलेशेच असे क्रिमिनल्स धरल्यात जांकां तुम्ही मोबाईल ट्रॅक केला किंवा आनी कितें तरी गजाली केल्या दिस टेक्नॉलॉजी हेल्प्स यू इन क्रॅकिंग द नॉन टेक्नॉलॉजिकल क्रायम्स ऑल्सो Yes, especially like not getting into the details of this, for obvious reasons. There are criminals out there who are watching our program also. I will not get into the details of it. But technology today is such that it's a double-edged weapon. It cuts both ways. So if you give it in a proper person's hand, it works for the benefit. It's like a knife in a surgeon's hand. A knife in surgeon's hand is going to cure. You give a knife in a criminal element's hand, he is going to kill. So the knife is not at the fault. So technology is not at the fault. It is the way it is being used. Increasing technology is definitely making the government or governmental system to impose controls on it. For example, we had a controversy of BlackBerry phones. BlackBerry was forced to install their servers in India, which were not existing earlier. That government of India wanted to keep a track of it. Correct. Keep a control over it. So finally, the economics worked in favor of the government because number of users of BlackBerry was so much that BlackBerry finally agreed and they installed the servers in India. Now that was a technological win for government of India. It is, of course, benefit comes down right down to every police department in the country. BlackBerry is being used by every common criminal. BlackBerry's cost has come down to 5,000, 6,000 rupees today. Every common criminal can afford to have a BlackBerry. They just secure communication karung shakta, which can be cracked today. Similar is the case of other mobile phones also, where they can be tracked actively. And आमच्याकडे